आमल्याचे 60 ही खर्चून खर्चून दवरलेली वळी करपून करपून हे मीठ लात घेतली एक 200 रुपये मिठाची लात म्हटल्यार डबो तेलाचे पयलींचे डबे येताले तसले हे आमे मिरसांगो कितें काल बाजार आसलेलो बुधवार आनी शेनिवार बाजार जाता जायते जायूच संवसाराक मेले जाल्यार गेले जित्या ससर जाय पडटा न्ही आमकां मीठ चड लागता कित्याकू मीठ तोरा हाडून खळान घालूंक ना इल्ले केल्ले आसा हे 60 आमल्यांचे चड आमले असलेले तेन्ना 2दा हे केले घोटाचे ते सासव केले आनी बाकीचे काडले आनी पिळून घातले सुकून काडले पळय ही उरलेली खरसाणां इल्ली म्हाज्यान कॉम्प्लेट ती आतूंक नजो कस ती ताचेर धापुया आमी धापुया खंय उक्ते करुया गुणे दवरुया गुणे परत धापता बरें ना गोंयचे दर्याचे मीठ ते टेम्पोन येता टेम्पोन पिकअपीन हांगा बायला एक ड्रायव्हर खंयचे मिरसांगो बरे बाबा खावपाक म्हाज्या मम्मीन दिल्ल्यो 2 भरण्यो हाडलेल्यो थंयच्यान तांदूळ दिल्ले तेन्ना मम्मीक तांदूळ दिले आनी 2 भरण्यो घेवन येयल्या कितें मोट्यो हांगा जाल्यार 15 रुपये एक म्हणटली असली नाजाल्यार 20 रुपये असल्यो भरण्यांनी घेयत ना ल्हान भरण्यो मम्मी कडल्यान हाडल्यो